तशें तें पीठ मारलेलें तेन्ना खंय तरी बंधाऱ्याचें हें तो तें आजून ओपन आसा आनी तें उदक भरून थंय कितें तरी महामारी तेंचा हें जाल्लें आसा तेजे सद्या कितें आसा तेजे स्टेटस? त्यांनी जेन्ना जो फर्स्ट टायम जो WIDन तो इलिगल खड्डो मारलेलो एक सर्वे नंबर 56/5 कोपरे विलेजी थंय तेन्ना तेणी मारून तो तसोच ओपन दवरलेलो तितून उदक भरलें म्हणून आमी ते एक कंप्लेन दिल्ली हेल्थान तेणी मागीर कितें केल्लें थंय डेंजरस आसा म्हणून तेणी पंचायतीक लेटर केल्लें प्लस कलेक्टराक लेटर केल्लें की तेजी एक्शन घेवची म्हणून पूण आयज पर्यंत पंचायत फेल जाले कडेन आसा आनी कलेक्टर आमगे आसा सांग्या वयलो तोय तेजें कांय एक्शन घेवपाक रेडी ना कित्याक तो ऑलरेडी ते ओपन आसा उदक ते भरना लोकांक ते घाणी मारता ते उदकाक आनी म्हाका अजाप दिसता सांगपाक की कलेक्टर कितें करता आमचो पंचायत कितें करता तुमी बारीकशें कोणाल्या घरा कडेन कितें ते टायरां वचून बारीकशें उदक भरले कडेन आसता जाल्यार तुमी रोखडे लेटर काडटा पंचायत रोखडे एक्शन घेता आनी आयज येदे व्हडले 1.5-2 हजार स्क्वेअर मिटरां ते उदक भरले कडेन आसा तेजेर पर्यंत आयज कलेक्टर कित्याक घेना हें म्हाका अजाप दिसता आमचो सांग्या वयलो आमकां कलेक्टर लागता आमकां पण कित्याक हेजेर एक्शन घेना पंचायत कित्याक हेजेर एक्शन घेना आतां 10-15 दीस जाले तेंगेले लेटर करून म्हाकाय एक CC केलेली हेल्थाच्यान प्लस WIDन आमकां इन रिटर्न दिले कडेन आसा तो खड्डो आमी पुरयतलो म्हणून केन्ना ह्या म्हयन्याची 2 तारखेक आयज जाली 29 तारीख आजून पर्यंत तेंगे मुवमेंट ना हे WID म्हणटा ते फोटींग हेका लागून आमकां तेंचे विश्वास ना कोणाचेरच ना म्हणून आमी थंय वयता तशेंच आयज ही पळय ग्रामसभा दवरलेली ती एक्चुअली 3 म्हयन्यान जावपाक जाय आशिल्ली एक्चुअली गेल्ले म्हयन्या फेब्रुवारी जावपाक आशिल्ली ते मुखार धुकलून आयज तेणी संडे दवरलेली पूण तेणी आमगेलें हें करपाक पडटा म्हणून फेस करपाक पडटा म्हणून तेणी तीय कॅन्सल केले कडेन आसा तीय पोस्टपोन केले कडेन आसा सो आमी विचारपाक कोणाक आतां आमचे जे इश्यू आसा आमगे रस्त्याचो तो इश्यू जाले कडेन रस्तो तेणी जवळ जवळ ते सगळे WIDन फोडले कडेन आसा इलिगल तोय थंय पाड घातले कडेन आसा सो आमी आतां विचारपाचें कोणाक आनी जे विचारपाचें आसा ते फाट करून रावता आयज कित्याक म्हाका विचारपाक आयज कित्याक कॅन्सल करपाक जाय आशिल्लें आमकां सांगालें आमी येताले उलोवपाक आमगेले जे प्रॉब्लेम आसा ते मांडटा आशिल्ले तुमी थंय आमचे कडेन फाट केले कडेन आसा सो आमकां हेंचेर कोणाचेर विश्वास ना पंचायतीचेर विश्वास ना आनी ते WIDचेर विश्वास ना आनी कोणाचेर ना म्हणून आमी आयज आयतार मैदानाचेर फाल्यां आमी सकाळीं वयतले